आता किती जालें गाडयेक? हॉर्नचा आवाज येता म्हणून आमी पयलीं चेक केला थंय. हय. चेक केला हांगा आवाज परत येवंक लागलो थंय. म्हळ्यार हाजे ट्रेनीच्या कंडक्टरान पळयलो. धंदो धरून हांव पंपार घेता म्हणल्यार ते टायर वाले चेक करुया म्हणून हांव ती घेताले आनी गाडी. पळयताले व्हील टक करून सुटले भायर. आपोआप सुटले. आनी पॅसेंजर आशिल्ले भितर? 40 जाण आसले. कोणा कितें जालां? ना ना. आनी तुमी सवका आशिल्ले? गाडी उबी केल्ली आमी थंय. उडी केली. उडी केल्ले कडेन केल्ले म्हणजे असो सामकी अशें भितून घेतल्या गाडी. लो आनी अशें वयताले पंप हांगा पंपार चेक करताले. स्लो आशिल्ले तुमी? सामके स्लो. आयज आमी पयल्या एक सामको एक शॉकिंग इन्सिडंट जाल्लो आसा. एक कदंबाचो टायर सुटोन ही कदंबा येवन हे पेट्रोल पंपार हांगा हे जाल्ली आसा. हे पेट्रोल पंपार सदांच गर्दी आसता, पूण आयज खंय तरी एक हेणें कोण हांगा नासले म्हणून हांगा खूब कॅज्युलिटी जावपाक सारवार. हांव कदंबा कॉर्पोरेशना कडेन मागता की तेंच्यांनी तेंगे मेंटेनन्स आसा पळय तेजेर चड फोकस दिवचो. कित्याक कदंबा म्हणटा आमी वाटेर खंयी पळयता कदंबा म्हणटा खंय वयत ते वाटेर ब्रेकडावन आसता बिकॉज ऑफ तेंगेलो पुअर मेंटेनन्स. आनी हांव कोण कॉर्पोरेशन सांबाळटा तेजे कडेन मागता की त्यो गाडयो सारक्यो मेंटेन करच्यो. आनी हीच तर खंय देंवतेर बीन जाल्ली जाल्यार एक व्हडली कॅज्युलिटी जाता.